जो आमचो फुडलो जो पयलोच आमी जे फाउंडेशन करून घातला ते प्रोजेक्टाक रवी सीताराम नायक अशें हें नांव दिवचें म्हणून आमी मागलां. कारण आमकां पणजेच्यानूय सांगलां ते प्रमाणे आमी हो पॉयंट इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक जशें दादान आतां सांगलां तेंचें कार्य हें गोंयांकूच न्ही सबंद गोंयभर आसा. कळ्ळें न्ही, फोंड्यांत न्ही, हें गोंयभर आसा. सो आमी हो ठराव घेवया. आनी जशें दादान आतां सांगलां की तांचो एक पुतळो आसचो फोंड्यान. दादान एक स्पॉट म्हणला की क्रांती मैदान आसूं किंवा आमचें रिवर गार्डन जें आसा थंय आसूं किंवा आमचें हें फुडल्यान जें गार्डन आमकां दिसता म्युनिसिपालिटी फुडल्यान खंय तरी एक कडेन सरांचो पुतळो आसचो होय एक आमी ठराव घेवया. आमी हो श्रद्धांजली सुवाळो दवरला. त्याच बरोबर हांव कावन्सिला कडेन सगळ्या कावन्सिलरांक मागता की रवी पात्रांवाचो एक भव्यसो असो पुतळो एक तर आमच्या गार्डनान किंवा क्रांती मैदानाचेर जावचो जेणे करून हो सदैत लोकांक दोळ्या मुखार दिसचो आनीक तेजी काम केल्ली यादगार जर उरतली जायत जाल्यार श्रद्धांजलीच न्ही की तेजो हो पुतळो जो आसा हो एक तर आमच्या म्युनिसिपालिटीच्या गार्डनान किंवा क्रांती मैदानाचेर हो उबो करपा खातीर एक ठराव कावन्सिलान घेवचो आनी तो सरकाराक धाडचो. The voice for Goy.